बायले पळय 21 शतकान नेली शतकान. आमच्याकडे ती येणार आज हांगा जमलेले माझे सगळे शेतकार भाव भयणी तसेच आमच्या गांवचो धडाडीचो सरपंच बाब मिल्टन मार्कीस, एक्स झेडपी मेंबर बाब मनोज कोरगांवकर, पंच मेंबर आगाशियो, पंच मेंबर लक्ष्मीकांत, इतर सगळे पंच, माझे मित्र, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रेस मीडिया, आमचे पत्रकार बंधू यांचे सगळ्यांचे हांव शेतकाराच्या वतीनसून स्वागत करता. सगळ्यात पयलीं 2019 आणि 2020 ही 2 वर्सां जर पळयलीं जाल्यार 2020 हे वर्स आमकां खूब कितें शिकोवन गेले. 2020 कोणें चिंतूंक नासले तसले दीस येयले आनी हांव ह्या पयशे आसून सुद्दां आमचे कडेन घेवपाची ताकद आसली, बँकेन पयशे आसले, पूण ह्या वर्सान आमकां हे शिकयले की पयशे हे सगळे न्हू. आमी सगळे लायनीन रावले, जनरल स्टोर बंद जाले, पूण हांव शेतकऱ्यांचे अभिनंदन करता कारण ह्या वर्सा ज्याच्या घरान धान्य असले, ज्याच्या घरान तांदूळ असले, त्याच्या घरान मिरसांगी असली, तो सगळ्यात व्हडलो श्रीमंत आणि ते ह्या वर्सा आमकां दाखोवन दिला. त्याच्या वरसून कळटा की शेताचें म्हत्व आणि हे अशें शेत आमी पिकप. आज आमी पळयतात ह्या वर्साक ट्युरिझम धंदो ना, टॅक्सीचो धंदो ना, A to Z धंदो ना, सर्व्हिस ना, अशे परिस्थितीन आज आमी हे शेताचेर अवलंबून आसा. आनी हांव मागता म्हाजे जे यूथ, म्हाजे धाकटे भाव जे हांगासर आज आमच्या ह्या गांवांत स्पेशली इन वेल्ला काणका अँड शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आज आमचे बेकार भाव आहात त्यांनी शेता कडेन वळून ते शेतान काम करपाची खरी गरज आसा. आज आमी पळयता की आज शिकलेलो भुरगो जावं, टॅक्सी ओनर जावं, आनी कोण जावं, व्हडले बिझनेसमॅन एक बारीक बारीक बिझनेस करतात आनी बारीक बारीक बिझनेस करप हे वायट न्हू. खरेंच आज आमी प्रमोट करता ह्या शेतांनी 2-3 पिकां येवंक शकता. आज आमी जर आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर अशी शेतां हातीन घेवन जर भाजीपालो, कोंबड्याचें पालन आनी त्याच्या बरोबर आनी इतर खूब धंदे करूं येता आमच्या शेतान. म्हाका दिसता आमचो मिल्टन बाब सरपंच ह्या नात्यान हे सगळ्यांक आज हेल्प करतना आमकां दिश्टी पडटा. तशेंच हे सगळे जर धंदे आमी ह्या शेतांसून सुरू केले जाल्यार आमकां भायर वचपाची गरज ना. आज ह्या अशा परिस्थितीन अंदू आमचे कितें शेतान जे पिकलां ते तुमच्या घरापर्यंत पावोवपाची म्हाका तुमी संदी दिली, पोरूय दिल्ली, अंदूय तुमी दिल्ले, म्हणून हांव म्हाजे वतीनसून सगळ्या शेतकऱ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो सरपंच, आमचे वॉर्ड मेंबर हेंच्यांनी सगळ्यांनी एक जावन आज आमी कसलेच हे करिनासतना आज आमी ह्या शेताच्या कापणीच्या मोसमाक सुरवात करता. आनी काल पळयशी जाल्यार खूब पावस आसलो ह्या टायमार, पूण आज कडकडीत वत येयल्लें आसा आनी अशेंच कडकडीत वत फुडले 15 दीस येवन सगळ्यांचे शेत वरून राजान आपली कृपा करून तुमच्या घरामेरेन पावचे. येता ते फुडले वर्स आमकां भरभराटीची येवन ते जे पिकयता ते आमच्या आरोग्याचे दृश्टीन, आमच्या हेल्थाचे दृश्टीन आमच्या पोटान पडचे आनी फुडले दीस आमचे बरे येवचे अशें देवा कडेन मागोवन तुमकां सगळ्यांक परत एकदा देव बरें करूं म्हणून आमचे इश्ट उत्तर गोंयचे जिल्ह्याचे उपाध्यक्ष बाब मनोज कोरगांवकर, आमचे इश्ट आणि या गावचे समाजसेवक दत्ताराम पेडणेकर, आमचे पंचायतीचे सिनियर मेंबर्स अगासियो डिसुजा, लक्ष्मीकांत, अमूल्य सगळे शेतकरी भाव आणि भयणांनो, हांव पयलेच बाब दत्तारामाक पावसानसान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हें तेजे दुसरें वरोस तो हे मिशीन हे आमच्या शेतकऱ्यांक तेणें फावो केला.
आनी अशेंच आनी खूबच वर्सां ताका देवान शक्ती दिल्या पुरो हे काम करपाक. अंदू मारामारीच्या कारणा खातीर हांव रावल्लो पळोवपाक वा कोण फुडें सोदता हे शेतकाऱ्यांक हे बेनिफीट दिवपाक, हे कटींग तांकां फुकट करून दिवपाक. हांव रावलो आमदार येतलो फुडें आनी कोण येतलो फुडें आनी म्हणलें पायी म्हाजेर पडटा आनी हांव करपाक रेडी आसलो. दत्तरामन म्हाका फोन मारून सांगलें हांवें पोरू केला तशें अंदू हांवूच करतलो, म्हाका तुजो सपोर्ट जाय. हांवें असल्या बऱ्या कामांक आमचो फूल सपोर्ट आसतलो तुका, गो हेड. योगायोग आमचो वेल्ला काणकेचो गांव शेतकाऱ्यांचो. आय हॅव ग्रोन अप. हांव 35 वर्सां जालीं पंचायतीन आहा आनी हांवें पळयल्या व्हडले व्हडले शेतकार. बाबा कुरगांवकाराक हांवें म्हाज्या बेल्कनीन बसून अक्षरशः पळयला रोयता पळय तो शेत. अजूनय आहा तो. अशे जायते शेतकरी आहात जे आता हे आमची नेई पिढी ज्यो आहा ते सगळे भुरगे आता जशें पेडणेकारान सांगला आता आमकां पयर येयना. आता शेती म्हणटा ती चड गरजेची. ही मारामारी फेज 2 येवपाचो आहा आनी परत तर लॉकडावन जालें जाल्यार हेंच अन्न जें आमकां मेवता शेतांसून तेंच आमकां गरजेक येतलें. सो शेतां कोणेनूच पाड धरूंक कान्ना हो इम्पॉर्टंट पॉइंट. आनी कितें तर मदत जाय ती मदत दिवपाक आमी रेडी आसतले. आतां पासून तेणें समज आतां शेत तुमकां लुवोन मोवन दिलें आनी कोण आहा ताका तें घरा व्हरपाक तेजे कडेन पयशे ना, वो टेम्पो घेवपाक तेजे कडेन पयशे ना, कसलीच आर्थीक मदत ताका जाय, तेणें म्हाजे कडेन येवचें. हांव ताका हातभार दिवन तेज्या वांगडा फायनान्शियल सपोर्ट जे जे लोक तुमी वीक आहात तांकां दिवपाक रेडी आहा. जशें हांवें सांगलां पंचायतीन आमी हे गार्बेजीचें काम करता. आमी आतां वेट गार्बेज जी आहा ती प्रोसेस करपाक चालू केल्या. पयर हांवें 15 बॅगां साऱ्याची एक कोणाक मनशाक दिला. नांव जाणा कोण कॅथलीक मनीस नांव येना म्हाका तेजें. मास्कारेनसाक 15 बॅगां केमिकल सारे न्हू ते आमी गार्बेज जी जनरेट करतात लोक वेट गार्बेज ती पंचायती कडेन आमी ती प्रोसेस करतात, सारे करून लोकांक वांटतात. सो तुमकां साऱ्याची तर गरज पडटली ह्या फुडें. आनी जे लोक थोडे दुसरे पीक काडटात, हांगा वांयगणां आसलीं एका टायमार, आतां काय वांयगणां आहा ती, आतां वांयगणां दिसना. पूण जरी तर कोण भेंडे लायतात, शेतान कितें वसणे लायतात, मिरसांगो लायतात, कितें भाजी लायतात जाल्यार हे बंद करिनाकात. कित्याक तुमी जाणा परिस्थिती, बेलगाम जेन्ना बंद जालें खंयसरूच भाजी नासली आनी मारामारी जाले तेन्ना आमकां सपोर्ट दिलो बाब केंकरेन. गोवाचे साग दिले, तांदवाचे साग दिले म्हणून आमी कोणाक कोणाक हेल्प करूंक पावले. तो कितें जाय संवसारान तें आतां नेम ना, सगळ्यांनी तयार जावंक जाय. शेतकारूच रावंक जाय. थोडे शेतकार जाले वद्दे शेतकार, वद्दे शॉपकार आनी शॉपां घालतात. शॉपां घालली म्हणटून ती ब्युटी आमच्या गांवची पिड्यार जाता, ऑटोमॅटिकली पिड्यार. शॉपां आमी काडूंक गेल्यारूय लोक रडटा आनी घालूंक दिल्यारूय लोक रडटा. वी गीव वी आर डॅम्ड. यंग भुरगे म्हाका हांगा दिसतात, तुमी शेताच्या कामात इंट्रस्ट दिवचो, वेल्ला काणकेचें नांव वयर काडचें. म्हाका जाय की वेल्ला काणका गांव एक मॉडल विलेज जावचें म्हणून गोंयांत. आमकां मेळोंक जावो प्रायस, आमच्या सरकारान कोण ना आमकां मेळचो ना, ते सोडून दी. तेच भाशेन आमी तर आमची ब्युटी सांबाळटले गांवची जाल्यार आमी अननेसेसरी रोडाचे कुशीक शॉपां हे ते घालूंक कान्ना, एवॉयड करूंक जाय. जेन्ना टायम येयल्लो, परिस्थिती बिगड आसली तेन्ना आमी लोकांक एलाव केला, आमी स्वता एलाव केला घाला. आनी ते करून लोकांनी एक अन्न जोडून कितें तरी 4 पयशे करून लोकांनी दीस काडल्यात.
हांव देवा कडेन मागता हे कोविड गेल्या पुरो रोखडे सगळ्यांचे कल्याण जावचें आनी पेडणेकरा भाशेन आनी कोण सोशल वर्कर आनी कोण अशे पंचायतीक तेको आधार दिवपाक लोक फुडें सरूंक जाय. आमच्या गांवांत अशे लोक ना अशें ना, लोकां कडेन खूब पयशे आहा, पयशे काडटात आनी बांकांनी घालतात. हांगा सगळे म्हणजे मेंबर जे येयल्ले आहा अदीक करून बाब पेडणेकराक चोडान चोड कावजानसान देव बरें. शेतकारांक सगळे आमचे जे शेतकारी आमचे हांगा येयल्ले आहात आनी हेंच्यांनी आपलो जो टायम वेस्ट करून हांगासर येयल्ले आसा आनी तेंचो जो प्रॉब्लेम आसलो शेताचो लुवपाचो तो आमच्या पेडणेकरा बाबान तेंचो सॉल्व केल्लो आसा. अशेंच फुडें तेणी आपले चालू दवरचे म्हणजे शेतकाराचे वतीन हांव तेचे अभिनंदन करता तांकां धन्यवाद करता. त्या बद्दल रत्नारामाक तसो आमच्या मिल्टन बाबाक तसो आमच्या मनोज बाबाक सगळ्यांक देव बरें करूं.